मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वाचपान सरेस्पर देव इस्रायल प्रजेक सांगून आसा, तुमी विद्रोही, घातकी आनी कळंकीत. कित्याक तुमी म्हजें उतर आयकनात, तुमी केल्ले चुकी दाखोवन दिल्यार तुमी वळखून घेयनात, तुमकां म्हजेर विस्वास ना, तुमी तुमचें मन बदलून म्हजे फाटीं येयनात. ते देखून तुमी विद्रोही जावन आसात म्हूण तांकां आपोवन आसा. जाल्यार हांव तुमचे सगळीं पातकां बक्षितलो, तुमकां नितळ निर्मळ करतलो. कोण गरबी आनी दारूण आसा तांकां नाश करतलो, जे कोण खालती आसा तांकां जीव सोडतलो म्हूण तांकां सांगून आसा. वय आज सरेस्पर्दी आमकांय पळोवन असलीं उतरां म्हणूंक पुरो. जायते फावटी आमी देवाचें उतर आयकना, आमचे चुकी आमी वळखून घेयना, देवा सरचे फाटीं येयना. जर तर आमी अशें केल्यार देव आमकांय पळोवन विद्रोही म्हणटलो. ते देखून देवान आमकां विद्रोही म्हणचे नाका. ते देखून आमी देवाचें उतर आमी आयकल्यार, आमचे चुकी वळखून घेवन देवाचें बोक्षणें मागल्यार, देवा सरचें फाटीं आयल्यार देवाचो मोग आनी दया आमकां दाखयता. आनी आमी देवा मुखार खालते जावन रावल्यार तो आमकां ह्या संवसारांत जियोंक सोडता आनी आमचेर आशिर्वाद घालता. असलो संदेश हें पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत जेजू ही सोबीत काणी सांगून आसा आनी ह्या काणये द्वारे देवा मुखार आमी कशें जियोन आसा तें आमकां दाखोवन आसा. एका बापायक दोग पूत आसले आनी बापूय मालगड्या पुता लागीं वेता आनी सांगता, पुता दाका म्हळ्यार तूं कामाक वच. तो वचना म्हणटा, उपरांत मन बदलून तो कामाक वेता. उपरांत बापूय धाकट्या पुता लागीं सांगता, पुता दाका म्हळ्यार कामाक वच. तो जायत म्हणटा, हांव वयता म्हणटा, पूण मागीर तो कामाकच वचना. आनी जेजू विचारता प्रधान याजका लागीं, शास्त्र लागीं, ह्या दोगा पुता पैकी कोणें बापायची खुशी केली? आनी ते जबाब दितात, पयल्या पुतान. तर आज जेजू ही काणी आमकां सांगून घेवन हांवें देवा मुखार कशें जिवन आसा आमकां उडापें करनासा. वय ह्या काणयेंतलो मालगडो पूत जावन आसात, ह्या संवसारांत जी कोण पातकी आसात, सुखकार आसात, अनुभवार्थी आसात, देवाच्या कुशे विरोधी जिवन आसा, तांकां जेजू सरी करता. पूण उपरांत तांचें मन थंय बदलून घेवन परिवर्तन जावन देवा सरसी फाटीं येतात. तशेंच ह्या काणयेंतलो धाकटो पूत जावन आसा इस्रायल प्रजा, देवान तांकां विंचून काडलेली. इस्रायल प्रजा हरेपटी देवाक जायत म्हणटा, उपरांत ती देवाच्या कुशे प्रमाणे जियेनात, तांच्या कुशे प्रमाणे ती जियेतात. ते देखून इस्रायल प्रजेक धाकट्या पुताक जेजू सरी करनासा. ते देखून आज आमी काणी आयकले आसतना आमी कोणाची देख घेवची. हे दोगी पूत आमकां मादरी न्हय, आदर्श न्हय. कित्याक म्हळ्यार मालगड्या पुतान वचना म्हणलें ती चूक, उपरांत मन बदलून तो गेलो तें बरें. धाकट्या पुतान जायत म्हणलें तें बरें, उपरांत तो कामाकच वचूना तें चड वायट. ते देखून आमी आदर्श भुरगीं जाता जाल्यार आमी कोणाची देख घेवची. वय जे जन आसा देवाचो मोगाचो पूत, तो आमकां आदर्श. कित्याक देवाची खुशी ताणें पाळ्ळी, देवाच्या उतरा प्रमाणे तो जियेलो, देवान दिल्लें मिसांव ताणें संपूर्ण रितीन जारी केलें. ते देखून कशें जेजू देवाचो पूत जावन सर्गीच्या बापा विदेय जाता, देवान दिल्लें मिसांव जारी करता, तशेंच आमी जेची देख घेवन आमी देवाचें उतर आयकून घेवन देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेल्यार, देवाचे कुशे प्रमाणे आमी जियेल्यार जेजू बरी आमी देवाक मोगाचीं भुरगीं जावंक शकता. असलो संदेश आज जेजू ह्या काणये द्वारे आमकां दिवन आसा.